अनंत गजाली अग्नीच्या संगतान कर्तुबी गोयकार ल्हान झाले महान नमस्कार आणि योकार तुमका सगळ्यांक परत एक फावट ल्हान झाले महान ह्या कार्यावळीन तुमचो हांव सचिन परत एक फावट योकार करता आणि आयज आमी निसर्गाच्या सानिध्यान आसा ताजे कारणूय तशें आसा बरें निसर्ग किंवा आमी जेन्ना खंयच्याय गोश्टीचो विचार करता न्ही तेन्ना तो विचार एका कागदाचेर हाडपाचें काम फॉर एग्जाम्पल आमी भारत माता म्हणटा भारत मातेचें चित्र इतलें सुंदर रितीन कागदाचेर हाडपाचें काम किंवा अशें खुबश्यो अश्यो गोश्टी आसा निसर्ग म्हणात किंवा आनीक जायत्यो गोश्टी आसा ज्यो कागदाचेर आमकां दिश्टी पडटा ताचें एक चित्र स्वरुपान आमकां दिश्टी पडटा म्हळ्यार आपली जी विचार करपाची शक्त आसा एक आपूण जें पळयता जें आमी आमच्या दोळ्यांनी जें पळोवंक शकना पूण तें आपल्या मनांतल्यान पळयतात आनी तें कागदाचेर काडपाचें काम हो एक आर्टिस्ट करतात आतां समजा आमी सांगलें की ह्या निसर्गाचें एक चित्र काड म्हणून जाल्यार आर्टिस्ट आपल्या आपले एक आपूण पळयल्ले एक नजरेंतल्यान हें निसर्ग ड्रॉ करतलो अशे जायते एग्जाम्पल्स आसा जायते लोकांक आमी पळयल्या सुद्दां आयज कित्याक उलयता कारण अशे एक आर्टिस्ट आमच्या बरोबर आसा जांकां कांय दीस पयलीं तुमी पुराय भारतभर आमचें गोंयचें नांव वयर काडटना पळयलें अशें एक आर्टिस्ट जांचे रुट्स जे आसा ते आमच्या मातये कडेन आसा गोंयच्या मातये कडेन आसा आनी आमची गोंयची माती म्हटल्या उपरांत ताजे बद्दल वेगळें सांगपाची गरज ना कारण देशभरांतल्यान ट्युरिस्ट हांगासर येता आमच्या गोंयच्या मातयेचो एक सुगंध एक जो सहवास आसा तो वेगळो आसा हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा हांव माती कडेन इतलेच खातीर म्हणटा कारण मातयेंतल्यान तांच्यांनी जें कितें आयज साकार केल्लें आसा तें पुराय जगभर गेलां आनी आमकां गोंयकारांक तितलोच प्रावड फील जाता आमच्या बरोबर आसा ल्हान झाले महान ह्या कार्यावळीन आयच्या ह्या एपिसोडान सागर नायक मुळे सागर वेलकम टू द शो सगळ्यांत पयलीं अँड कॉंग्रेच्युलेशन्स येद्दी व्हडली उपलब्धी सागर हालींच मन की बात हे जो प्रोग्राम जाता प्रधानमंत्रीचो तातूंतल्या 100व्या एपिसोडान भारतभरच्यान 100 लोकांक तांच्यांनी सिलेक्ट केल्ले अशे लोक जांच्यांनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम केलां आपल्या समाजा खातीर आपल्या राष्ट्रा खातीर अशे एक व्यक्ती आर्ट फिल्डांतल्यान म्हाका दिसता एकच अशे एक व्यक्ती आसा सागर नायक मुळे जे मन की बात हातूर पावले सागर सगळ्यांत पयलीं ह्या सगळ्या बद्दल उलोवया बट आमी आयजूच फस्ट टायम म्हाका दिसता आमी मेळ्या बट मनांतल्यान एक साफ मनीस कारण आर्टिस्ट सदांच मनांतल्यान साफ आसता आनी आसपाकूय गरज आसा अशें व्यक्तिमत्व तुजें दिश्टी पडटा सगळ्यांत पयलीं म्हाका बरें दिसता तुजें कॉस्ट्यूम आनी हेअरस्टायल पळोवन ताजे बद्दल सगळ्यांत पयलीं उलोवया थंयच्यान सुरू करया आमी कितें रिजन हेअरस्टायल आनी कॉस्ट्यूम लायक तुमी कानांतली बीन बरी घातल्या सारकी कितें रिजन पयलीं म्हळ्यार तुमकां सगळ्यांक नमस्कार प्रुडंट मिडियाक आनी म्हाज्या सगळ्या गोंयकारांक नमस्कार तांबडे मातयेक नमस्कार आनी सगळ्यांक येवकार दिता हांव आमच्या अंत्रुज म्हालान कारण चित्रकार म्हणजे आमचे अंत्रुज म्हाल हें येयलेंच आनी हांव सगळे देवांचे कृपेन म्हाका दिसता म्हाका हो आशिर्वाद मेळ्ळो की चित्रकार म्हणून तेंच्यांनी म्हाका देवान फुडें हाडलो आनी मातयेन म्हाका फुडें हाडलो सो सांगपाचें म्हणल्यार कांय न्हय एक सादो मनीस फक्त हेअरस्टायल इतली बरी सुंदर खरंच बरें दिसता पळोवपाक आनी एक तुजो एक अटायर असा एक वेगळोच एक आर्टिस्ट म्हणून कळटा एक्चुली कितें रिझन आशिल्लें हाजे ना रिझन अशें कांय ना रिझन पळय हॉबी आनी उमेद मनशाक उमेद आसपाकूच जाय जो पर्यंत मनशाक उमेद ना म्हाका दिसता तें काम बरें जायना हें आयज जो तुमकां कितें दिसता पळय न्ही एक म्हाजी उमेद म्हाजी कानांची म्हाका हातीक म्हाका एक वेगळो ड्रेसअप करपाक आवडटा केस म्हाका इतके आवडटा म्हाका दिसता मरत पर्यंत म्हागे केस आसतले डेफिनेटली खरेंच आनी खूब बरें दिसता पळोवन आनी तुवें जे उमेदी बद्दल सांगलें न्ही खरेंच मनशाक जो पर्यंत उमेद आसा कितें करपाची हावेस आसा कितें तरी फुडें सरपाची तो पर्यंत मनीस जितो आसा म्हणपाक शकता बट कावी आर्ट्स तुवें जे आख्खे जगभर सद्या पावयल्ले आसा कितें आसा हे कावी आर्ट थंयच्यान सुरू करया कितें आसा हे कावी आर्ट कावी आर्ट म्हणल्यार पयलीं म्हणल्यार सांगपाक म्हणल्यार कावी म्हणल्यार तांबडी माती ताका पयलीं काव म्हणटाले कावाच्यान ते कावी जालें म्हाका खूब बरें आनी हांव प्रावड दिसता की कावी आर्ट हें आमचें ओरिजिनल गोवन आर्ट खूब लोकांक आजुनूय खबर ना की कावी आर्ट आमचें ओरिजिनल गोवन आर्ट फॉर्म म्हणून जशें की
इतर राज्यांचे असा वादली आर्ट आता सध्या खूप जणांनी पाहिला की ते आदिवासी डिझाईन असता ते त्या वारली आर्ट म्हणतात आणि ते पॉप्युलरली आता वर्ल्ड वाईड पॉप्युलर झाला. तसेच आमचे कावी आर्ट जे कानुसार म्हाका खबर ना रिझन किती ते पूण मरत वयताले. ॲक्च्युली रिझन की ते फक्त वंटींचेर असता. आता पहिलींचे आमचे स्पेशली नॉर्थ सायड पेडणे सायडीन बी गेले न्ही, पेडणे सायडीन धरून ते मल्लिकार्जून देवूळ काणकोण पर्यंत तेजे तुमकां अस्तित्व पळोवपाक मेळटा. आणि ते जी आमची पहिलीची तांबडी मातयेची जे वंटी आशिल्ल्यो तेंचेर आसताले. जावं जमीनदार लोक आशिल्ले पळय न्ही, तेंच्या घरांनी बॉर्डरी आसता पळय स्पेशली तेंचेर आसताले. आनी ते स्टेन्सिलींग वर्क आसताले म्हळ्यार रिपिटेटीव डिझायन. आणि तेजो कसो आशिल्लो पयलीं म्हळ्यार तांबडी माती आसा पळय न्ही तेंची वंटी, मागीर शिंपली आसा पळय आमगेल्यो तेंचो मॅश करून जाल्लो पावडर तेका कुसोवं घालताले. तितूंत भितर मागीर गोड घालताले, रेंव घालताले आनी ते एप्लाय करताले. ते एप्लाय केले नंतर तो जी पुट्टी जाली न्ही, नंतर मागीर तेका हे मातयेची पेस्ट करताले आनी तितून पालंकड म्हणून एक वेलीचे गम घालताले. आनी ते दोनी जाण लेयर हो व्हायट आनी हो मागीर तेजेर ब्राउन जालो जावं तांबडी माती जावं हे जालो न्ही मरुनीश कसो कलर, मागीर तेजे एक टूल घेताले हेजे मेटलाचे आनी तेजे सहाय्यान ते कार्विंग करप. सो व्हायट आनी जो तो ब्राउनीश सो हे आसा पळय न्ही, ते दोन कलरांचो मेळोन जो इफेक्ट मेळटा पळय तेका कावी आर्ट म्हणटाले. आनी हे सगळे रिलेटेड टू नेचर आशिल्ले, फुलां पानां मागीर ते वेव्स अशे आसताले. सो म्हाका दिसता हो डिझायन ते टायमार खूब चल्लो, पूण काळानुसार कितें जाता, लोकांक कितें जाता जेन्ना तेंच परत परत पळयत पळय लोक बोर जाता. आनी म्हाका दिसता तशें आर्टिस्टी आर्टिस्टांकूय तेन्ना मोटिवेशन मेळोना. सो ते हांगसल्यान आर्ट गोयच्यान कर्नाटका आनी महाराष्ट्रान गेले. कर्नाटका खूब लोक बरे करता अजून सुद्दां कावी आर्ट, पूण तेंच्यांनी तेंची स्टायल हाडली कर्नाटकी स्टायल, पूण मूळ गोंयचे. पूण मूळ गोंयचे. आनी म्हाका अशें दिसता देवान आनी मातयेन तो म्हाका आशिर्वाद आनी म्हाका सिलेक्ट केलो की तूं आमची परंपरा फुडें व्हर. पूण हांवें तेका मातसो कॉन्टेम्पररी टच दिलो. कॉन्टेम्पररी म्हणल्यार खूब जाणां कॉन्टेम्पररीचो अर्थ खबर ना. कॉन्टेम्पररी म्हळ्यार आतांचे टायमा प्रमाणे घेवन वचपी का तेका कॉन्टेम्पररी म्हणटा. सो हांवें तितून मातशें तितून कलर मागीर मातशें आर्टिस्टीक टच दिलो. मातये वांगडा हांव खेळपाक लागलो पळय, जेन्ना हांव मातये वांगडा खेळपाक लागलो पळय न्ही, माती म्हाज्या वांगडा खेळपाक लागली, आमच्या दोगांचें एकामेका कडेन उलोवप जातालें. सो तेन्ना कितें तरी तें चित्र आसा पळय न्ही, तो तेजो तो रिजल्ट आसा पळय न्ही, हो चित्रांनी दिसतालो, तो फुलपाक लागलो चित्रांनी रिजल्ट. आतां हे जे क्रेडीट हांव म्हाका घेयकूच ना, घेयना म्हळ्यार घेयना. रिजन माती हे आयज कितें चमत्कार घडटा पळय न्ही, जावं कितें हो आतां चमत्कार घडयलो पळय न्ही, हो मातयेन घडयला. हांव आतां कावी आर्टाक कितकें फुडें व्हरपाक शकता करंट टायमाचेर, कितकें वेरिएशन दाखोवपाक शकता. सो आनी खंय खंय म्हणल्यार कशें आसा, आतां पयलीं कशें आशिल्लें फक्त वंटींचेर आशिल्लें, हांवें तेका पेपरांचेर हाडलें, कॅनवसांचेर हाडलें, बाकी सगळें लांकडाचेर हाडपाक सुरवात केली. जशें की जो पर्यंत हें आर्ट ट्रॅवल जायना तो पर्यंत तें म्हाका दिसता ग्लोबल जावपाक ना. सो ग्लोबलायज करतलो जाल्यार तें आर्ट वन प्लेस टू अनदर प्लेस ट्रॅवल जावचें पडटा आनी त्या लोकां मदीं पावचें पडटा. अशें ना की लोक सगळे हांगा पळोवपाक येतले, आमी आर्ट आमी लोकां मदीं आर्ट पावोवपाक जाय. आनी हें म्हाजें तरी एज अन आर्टिस्ट म्हणून कर्तव्य बी म्हणून हांव करतां. हांव अशें हें करना की हांवें आर्टिस्ट म्हणून फक्त हांव चित्र काडीत रावतलो. हांव आतां तेजो प्रचार करतां आनी म्हाका खूब बरें दिसता हांव तेजो प्रचारक म्हणून, मातयेचो प्रचारक. आनी बरें दिसता की सॅटिस्फॅक्शन मेळटा कितें सांग की आयज मातयेन म्हाका खंयच्यान खंय पावयलो. एक टायम कशें आशिल्लें कलरांनी खेळपी होच आर्टिस्ट आसता अशें लोकांक समज दिसता न्ही, माती हो कलर म्हणून आयज हांव प्राउडली घेवन फुडें घेवन वयता. सो जेन्ना माती म्हणटा पळय आमी, तेन्ना सिलेक्टेड माती आसता. तूं जेन्ना काम करता मातयेंत म्हणटा पळय तेन्ना सिलेक्टेड माती आसता ऑर नॉर्मल खंयची अशी माती घेवन करूं शकता? हांव आतां खंयचीय माती अशी घेता, पूण कशें आसताना आतां मातये वांगडा अशें सद्या आतां इतको वेळ रावन रावन म्हाका इतकी सय हें जाल्या की मातयेचे ते हावभाव आसा पळय ते कळपाक लागल्या खंयची माती. आतां मातयेचे एक्सप्रेशनूय आसता, माती कशें आसा, माती म्हाजे कडेन उलयता न्ही. माती आतां पळय म्हागेली मा एक म्हागे आवय आसात, पूण म्हागेली माती म्हागेली व्हडली आवय अशी दिसता म्हाका. सो इवन म्हाका आतां दिसता की जितके म्हाका हे फेदर मेळटा पळय न्ही, आतां सगळे खंय म्हणटा हो उडटा म्हणून. सो म्हाका दिसता की म्हाका कितकी समज व्हडली पाकां सुद्दां मेळ्ळी न्ही, म्हाका मातयेन तितकोच मुळ आनी असो घट धरून दवरला की माती म्हाका सोडिना.
आनी म्हाका तितकोच बरो दिसता की ग्रावंड लेवलाचेर रावन काम करपाक की मातये वांगडा हांव आसा म्हणून मागीर म्हाका दिसता काम इतकें स्ट्रोंग जाता. आयज एक म्हाका एक कालूच हांवें एक एक कविता बरयल्या सामकी अशी गांवठी भाशेन आनी म्हाका गांवठी रावपाक खूब आवडटा. म्हाका दिसता हांव शिकपाक खूब बोणो आशिल्लो पयलींच्यान पूण म्हाका दिसता खूब फावटी म्हाका म्हणलें बी ताका तकली माती भरली म्हणून आनी आयज म्हाका अशें दिसता त्या उतरांचे म्हागे माती हांगाय भरल्या आनी हांगाय मागीर फूल मातीच भरली म्हणून आनी हांव मातयेचो मनीस म्हणून म्हाका खूब बरें दिसता. फस्ट टायम म्हाका खरेंच बरें दिसलें की हो कमेंट कितलो पॉझिटिव्हली घेवपाक शकता म्हणून तकलेन माती भरल्या रे खूब पॉझिटिव्हली घेवपाक शकता. हय सो ही कविता हांव मुद्दम अशी म्हणटा एकांची उतरां म्हागेली वयर सकयल जालीं आसतलीं पुणून हांव प्रोपर असो कवी न्ही पुणून म्हागेलें जेन्ना हांव कितें येता पळय न्ही तेन्ना हांव बरयता मुद्दम. हे कवितेचें टायटल जावन आसा तांबडी माती. तांबडी मातयेन म्हाका खूब कितें दिलें पूण हांवेंनूय तिका खूब कितें दिवपाक जाय. चित्रकार जालोच म्हूण जायना बरो मनीसूय जावपाक जाय. चित्र तुजीं उरतलींच पूण बरी यादीय उरपाक जाय. मातयेक केन्ना विसरो नाका मूळ केन्ना सोडूं नाका. पाकां कितलींय व्हडलीं जावं वेंग मातयेचें सोडूं नाका. कोण नाशिल्लें तेन्ना माती आशिल्ली तुजे वांगडा कोण आसपाना तेन्ना मातीच आसतली तुजे वांगडा. येयल्लो तूं मातयेन वयतलो तूं मातयेन वयतलोय बी तूं मातयेन म्हणून मातयेक केन्नाच विसरो नाका. एक प्युअर हार्टांतल्यान आयिल्ली ही गोष्ट आसा. कावी आर्ट तुका खंय फस्ट टायम खंय एनकावंटर जालो कावी आर्टा बरोबर खंय तुमी कावी आर्ट हे आनी तुका दिसलें की बाबा हाजेर आपल्याक आतां फुडें काम करपाक जाय अशें. म्हाका दिसता टर्निंग पॉयंट जावं एनलायनमेंट जालो पळय न्ही म्हाजो तो हांव हैदराबाद पावतली. हैदराबाद हांव मास्टर्स करपाक गेलो. हय सो मास्टर्स करपाक गेलो पळय न्ही फस्ट दोन सेमिस्टर सामकें कन्फ्युजन आनी आसताच प्रत्येक आर्ट स्टुडंट आसता पळय न्ही मास्टर्स करपाक वयता पळय न्ही कन्फ्युजन आसता की आपूण कशें कितें काम करता कसो कितें करतलो आनी धा तरेचीं भुरगीं आसता डिफरंट डिफरंट स्टेटींचे आनी तेंचे मदीं रावन आर्ट हिस्ट्री हें तें सगळो एक कन्फ्युजन आशिल्लें. थर्ड सेमिस्टर जालो पळय न्ही तेन्ना फोर्थ सेमिस्टर सोंपता लागतालो तेन्नाच म्हाका कितें जालें आमचे गोंयाक शिगम्याचो बी हें चालू आशिल्लो एनवायरमेंट आनी म्हाका याद येताली परत परत हांव मीस करतालो. हांवें अशें चिंतलें तें मिसींग फिलींग आसा पळय न्ही सदांच म्हणटा पळय एक आर्टिस्टा फाटल्यान कितेंय तो घडटलो ताका मातसो पेन जाय हें जाय हर्ट जावपाक जाय. हांव म्हागे तो पेन आसा पळय न्ही तो हांवें पोर्ट्रेट करपाक सुरू केलो आनी थंयच्यान म्हाजो एनलायटमेंट पिरियड सुरू. म्हाका अशें दिसपाक लागलें हांव ओरिजिनल आतां हांव हें कितें येता पळय न्ही हें सारकें एक्सप्रेशन म्हाजें म्हणून आनी थंयच्यान हांवें सगळें गोंयचेरूच काम करपाक सुरू केलें. म्हळ्यार गांव हें तें हांव पळय कितें हांव मेंटली कसो आशिल्लो हांगा आशिल्लो फिजिकली फक्त हैदराबाद आशिल्लो सो तें एक्सप्रेशन आसा पळय न्ही थंयच्यान हांवें काम करपाक सुरवात करतरी मागीर अशें चिंतलें हांवें की आमचो जो गांव बी सोंपता पळय न्ही शेणटाक लोक मागीर काणयो ह्यो हांवें एक्सप्रेस करपाक सुरवात केली आनी थंय मागीर अशें जालें की रॉ गांव आसा पळय न्ही हांव रॉ चित्र येवपाक सुरवात केली. मागीर चित्रांची टायटलूय बी तशीच आसता न्ही माकडाचें लग्न पुरुमेत सो हांव गांवठी दवरतालो. आतां माकडाचें लग्न हाल्लींच म्हागेलें एक G20 वॉशिंग्टन पावलें सो डेलिगेट आशिल्लो पळय न्ही तेणें घेतलें आनी तें कशें आशिल्लें तेन्ना म्हाका अशें दिसलें माकडाचें लग्न अमेरिके वयता सो जावं माकडाचें लग्न अमेरिके पावलें. रिजन कितें माकडाची लग्नाची कशें आसा स्टोरी तर सगळ्यांक खबर आसतलीच जेन्ना पावस आनी वत एकडे येत पळय न्ही मागीर मामाई बी म्हणटाली माकडाची लग्न हांव म्हणून सो हांव चिंतप माकड कशें लग्न जाता आसतलें इमेजिनेशन तें सगळ्यांत हांव इमेजिनेशन आसा पळय न्ही तें हांव चित्रांनी काडटा. सो ताका लागून तें आतां म्हागेलें कितें आसताना भितरल्यान कितें येता पळय प्रत्येक जाण गोंयकार येता पळय न्ही तो कनेक्ट जाता ताका हें आमचें मरे म्हणून फक्त आर्टिस्टा पुरती बरोवन चित्र कॉमन लोकां मदीं हें जाता कनेक्ट जाता आनी थंयच्यान मागीर येवपाक लागलें पळय न्ही हांवें मागीर म्हाका मागीर रेजिडंसी मेळपाक सुरू जाल्यो गोंया भायर. थंय चिंतलें की हें सगळें आपले पारंपारीक आर्टाचेर बेज घेवनूच सगळे चडशे आर्टिस्ट वयर चल्ल्या सो हांवेंनूय कितें तरी काम करपाक जाय. एक वर्स हांवें येयलां फक्त रिसर्च केलो गांव कसो लोक कशे पॉलिटिक्स कितें नॅगेटीव पॉझिटीव सगळें आनी थंयच्यान जेन्ना मागीर एक हांवें एक काम करपाक सुरवात केली पळय न्ही कितें जालें मागीर एक असोच एक मुवमेंट येयलो गांवाचे भुरग्यां वांगडा जेन्ना रावता पळय न्ही तेन्ना एक एक टायम अशें जाता की तूं भायर आसता पळय न्ही तेन्ना तुगे मातशें अशें रेप्युटेशन आसता जेन्ना गांवां येता पळय न्ही तेन्ना तें एका लेवलाचेर जाता आसपाकूय जाय. हय मागीर मदीं कितें म्हणटरी लागता पळय न्ही तशेंच म्हागेलें थंय मुवमेंट जालो म्हाका एक कितें तरी म्हणलें जें नाशिल्लें
तें म्हाका लागलें. आतां म्हणलें चल आतां हेंच्या वांगडा सोडपाचें, आतां फक्त कामाचें लक्ष दवरपाचें. आनी थंयच्यान हांवें काम करपाक सुरवात केली. आनी आमचें एक म्हागेलें एक मावडेक एक घर आशिल्लें, पडीक घर आशिल्लें. तें सामकें कितें आशिल्लें, मातयेचें घर. आनी तें बंद आशिल्लें. थंय हांवें स्टुडियो केलो एक दोन वर्सां सुमार. सो तेंच्यानी म्हाका मावडेच्या लोकांनी भरपूर हॅल्प केलो. आनी गांवच्या लोकांक अशें दिसलें की आर्ट म्हळ्यार अशें. आनी ती म्हाका विचारप बी, बाबा जाता तितून तुगे सगळें जावं, म्हाका मागीर कितें करप, हांव तांकां कितें कितें सांगप. मागीर मदीं म्हाका चाव हाडून दिवप, पोळे हाडून दिवप. सो कितें जातालें, तेंगे कितें घर बी समज जर मोडटा आनी सामान भायर उडयता न्ही, हांवें तें सामान कलेक्ट करप एज अ म्युजियम पीस म्हणून. सो गांवांत हांवें मातशें अशें एक एनवायरमेंट केलो की अभय अशें अशें स्टुडियो म्हणून आसता, अशें आर्टिस्ट आसता. गांवांत मातसो तें हांवें दाखोवपाक सुरवात केली. आनी मागीर जेन्ना कोवीड येयलो पळय न्ही, तेन्ना कितें जालें, बंद जालें न्ही. सो म्हागे मातशें चित्र बी वायटीन बिटीन खाली. सो तुवें कितली अशी आशिल्ली तर आशिल्ली तशी खूब पेपर बिपर आशिल्ले पळय न्ही खाले. सो म्हाका मातशें मागीर कितें जालें, आतां म्हणलें बंद करुया. आनी म्हाजे कडेन कितें जालें, जायन जालें मेनटेन करपाक बी. आनी मागीर हांव घरा कडेन काम करपाक सुरवात केली. आतां कोविडाचो जेन्ना टायम फस्ट कोविडा पयली सुरवात आयली पळय न्ही, तेन्ना म्हाजो पीक टायम सुरवात जाल्लो. म्हणल्यार म्हागी चित्र गोंय भायर इंडिये भायर वचपाक लागलेलीं. कोवीड येयलो स्टॉप. आनी हांव फ्रिलेन्सर, हांव म्हाका इतको आजून पर्यंत विश्वास आसा म्हाजेर की म्हाका जॉब बी अशी गरज ना अशें दिसता. म्हाका चित्रां म्हाका व्हरतलीं फुडें. आनी म्हाका दिसता चित्र म्हाका अशी जितां दवरतलीं, म्हाका गव्हर्मेंट जॉब जावं प्रायवेट जॉब आसा पळय न्ही, तें म्हाका केन्ना सॅटिस्फॅक्शन दिवपाक ना. आयज जे व्हडले व्हडले जे लॅजंड जाल्या पळय न्ही, ते जॉब करून जावना. तेंच्यांनी फूल टायम आपल्या करियराचेर फोकस केला म्हणून ते आयज लॅजंड जाल्या. तूं म्हाका हें प्रोत्साहन दिता काय कितें दिता? बरें दिसता आयकपाक बघा हें की येस, तूं सांगता ती गोश्ट सारकी आसा. खरेंच आपल्याक जेन्ना आपल्या कलेचेर विश्वास आसता न्ही, तेन्ना कला तुका खंयच्या खंय पावोवपाक शकता हाजो अंदाज खंयच्याच कलाकाराक केन्ना येवं शकना जो पर्यंत त्या लेवलाचेर पावना तो पर्यंत. ताज्या उपरांत म्हाका दिसता सगळ्यांत व्हडली आयज जर सागर नायक मुळे हांकां चडशें वळखलें वता, येस कावी आर्ट गोंयभर तुजे आसाच, पण अख्ख्या भारतान सध्या तुमचे नाव असा. मन की बात हातूर भारतातले 100 जणांक सिलेक्ट केले, आर्टिस्ट थोडेच आशिल्ले, तातूर प्रोफेशनल आर्टिस्ट फक्त तू आशिल्लो. केन्ना तुका कळ्ळें की हां प्रधानमंत्रीन तुजे नाव घेतले हे तुका पयली खबर आशिल्ले घेवपाचो? एक्च्युली पळय आतां कोणाक हें खरें दिसपाना की हें जें आतां कितें आसा पळय मन की बात म्हणून, टोटल अशें नॉन पॉलिटिकल प्रोग्राम. की हें म्हाका दिल्ली पावतरी चड कळ्ळें. रिजन की म्हाका तरी खबर नाशिल्लें, पूण म्हाजे सारके बाकीचे जे मन की बातान जे लोक आशिल्ले पळय न्ही, तांकां कांय खबर नाशिल्लें की आमचे बद्दल उलोवपाचो आसा जावं उलयलो म्हणून. बाकीचे कोण येयले तांकां खबर नाशिल्लें. सो प्रायम मिनिस्टर आमचो खंयचे लेवलाचेर काम करता पळय न्ही, जावं खंयच्या लेवलाच्यान कॉमन लोकां मदीं पावता पळय न्ही, हें तें एक स्पश्ट एक उदाहरण. आतां कावी आर्ट म्हाजी एक सुरवाती सांगता हांव. सुरवात खूब बरी जाली. कोविडाचो टायम आशिल्लो आनी नवरात्रीचो टायम येयलो. आनी म्हाका कितें कशें आसा जाणा पळय, म्हाजे कडेन आजून पर्यंत अशें अशें गॅलरीज खूब जाण, आर्टिस्टां फाटल्यान गॅलरीज बी आसता, आर्ट गॅलरीज. म्हाजे फाटल्यान तश्यो आजून पर्यंत गॅलरीज बी ना. आनी म्हाका तेजें अशें व्हडलें दुख्खूय दिसना, कित्याक जाणा हांव इंडिपेंडंटली काम करता, हांव उमेदीन काम करता. सो म्हाका हांव जाय थंय भोंवता, जाय थंय म्हागेलीं जाय तीं कामां करता. सो इंडिपेंडंट इंडिपेंडंस म्हजे कडेन आजुनूय आसा. आनी तेंच हांवें जेन्ना कोविडाचो टायम येयलो पळय, सगळे आर्टिस्ट अशें कॉलेप्स जाल्ले, खूब जाण आर्ट जावं हेरूय फिल्डांचे कॉलेप्स जाल्ले. हांवें चिंतलें की प्रत्येक दीस म्हणल्यार आतां हांव एक देवीचें काम करतलो. आनी ती म्हाका दिसता हो जो टायम आसा पळय न्ही, म्हाका ते तकलेन घालपी म्हाका दिसता माती आनी ह्यो आमची गोंयची सगळीं देवता आसा पळय न्ही, तेंच्यांनी केलें. की प्रत्येक वर्सा आतां कशें आसा, एक फॅशन आसा गोंयान तरी येयल्या की प्रत्येक दीस एक एक तरेचे कपडे घालता पळय तेका कलरा प्रमाणे. सो हांवें चिंतलें ते दीस ते कलरा प्रमाणे एक चित्र काडपाचें देवींचें. आनी आतां कितें करतलो? सो चिंतलें आनी कावी आर्टाचें हांवें मातशें संदर्भ आयकलेलो की कावी आर्ट आमचें गोंयचें आनी कशें आसा हें मरणाचें हितूनच आसा म्हणून. सो कावी आर्ट आनी एक म्हणलें एक टास्क कशें घेवया. आनी 9 दिसां हांवें ती 9 चित्र काडलीं. आनी तितून अशें कावी आर्टाचे स्टायलीन काडलें. आनी गर्भकुडीची जी देवता आसा पळय न्ही सगळ्यो, फ्रॉम नॉर्थ गोवा टू सावथ गोवा, आनी त्यो सगळ्यो देवी अश्यो काडल्यो, मागण्यांची देवळी आसा म्हणटा पळय न्ही, शांतादुर्गा फातर्पिकान हे त्यो, म्हळ्यार लोक फ्रॉम नॉर्थ गोवा टू सावथ गोवा कनेक्ट जावपाक शकता. सो सिरीज ऑफ 9 पॅनल सुरू केले हांवें.
आनी तेजो तो चमत्कार आशिल्लो पळय न्ही हांवें फक्त सोशल मिडियाचेर घाल जालो थंयच्यान गोंयची सगळी मिडिया आसा पळय न्ही ते आमचे घरा पावली सो म्हाका अशें हांवें एक दोग तीग जाणां फक्त कॉन्टेक्ट केल्ले पूण म्हाका दिसता कोवीड सगळ्यां खातीर नॅगेटीव आशिल्लो पूण म्हाजे खातीर कोवीड पॉझिटीव आशिल्लो कित्याक तेन्ना म्हाका कोविडान वयर काडलो आनी कोविडाच्या टायमा लागून जेन्ना सगळ्याक नॅगेटिविटी आशिल्ली पळय न्ही एक पॉझिटिविटीचें एक फूल फुल्लें आनी थंयच्यान जे तो ब्लूम आसा पळय न्ही जी ग्लोरी आसा पळय न्ही आयज पर्यंत तिजी तेजो चमत्कार आनी ग्लोरी वाडत आसा आनी ती अशी वाडली की आयज ती नॅशनली सगळ्याक ग्लोरी दाखयली सो तुका केन्ना कळ्ळें म्हणजे की प्रधानमंत्रीन तुमचें नांव घेतलें आनी तुमची तोखणाय केली मन की बात हातूर तुका केन्ना कळ्ळी म्हाका जेन्ना कळ्ळें पळय तेन्ना म्हाकाच खबर नाशिल्लें की मन की बात हाजेर आमचो प्रायम मिनिस्टर उलयता म्हणून आनी हो मन की बात म्हणून प्रोग्राम आसा म्हणून हेंय खबर नाशिल्लें म्हाका सो तो एक सरप्रायज आशिल्लो म्हाका आनी आमचे पुण्याचे आकाशवाणी आसा पळय तेंच्यान म्हाका फोन केलो की तूं सागर नायक मुळे आनी कावी आर्ट आर्टिस्ट काय म्हणून हांवें म्हणलें हांवें कावी आर्टाचें हांव काम करता म्हणून मागीर तेंच्यानी म्हाका जेन्ना सांगलें पळय तेन्ना कळ्ळें की अशें अशें आसा म्हणून पूण एक तो एक हें म्हणटा पळय न्ही सुखद झटको म्हणटा पळय न्ही तो मेळ्ळो म्हाका त्या टायमार आनी मागीर तुका दिल्ली आफयलो कशी आशिल्ली ती जर्नी बेस्ट बेस्ट पळय दिल्ली जेन्ना आपयली पळय ऑनर ऑनर म्हणटा हांव म्हाका दिसता म्हाका तो अशें सामकें मनांच्यान दिसता इंडिये भितर चार आमचे अवॉर्ड आसा सामके सर्वश्रेश्ठ अवॉर्ड आसा पळय न्ही सिव्हिलियन सिव्हिलियन अवॉर्ड म्हाका दिसता पांचू तितून मन की बात हो काउंट करपाक आमी शकता म्हणून इतको आमकां ऑनर मेळ्ळो थंय सादो मनीस हांव म्हाजेच म्हणटा हांव एक सादे हितूंचो मनीस सादे एनवायरमेंटाच्यान येयल्लो मनीस हांगसर आनी काम करपी आमच्या मातयेक लागून पूण थंय पावतरी जो प्रेस्टीज मेळ्ळो पळय न्ही म्हाका दिसता हो प्रत्येक आर्टिस्टाक आनी प्रत्येक मनशाक इंडियेचे मेळपाक जाय असो रिझन की जे फक्त एकूच की तुमी मनांच्यान एक देशाक लागून 1% तरी काम करा तुमकां मेळटलोच मेळटलो निस्वार्थपणान काम करात लायफा फाटल्यान सगळेंच धांवता पूण एक देशा फाटल्यानय मातशें तरी तुमी धांवात एक सॅटिस्फॅक्शन कितें आशिल्लो थंयचो एक्सपिरियन्स तूं इतलो हांवें उदक उलयतना म्हाका सांगलें की तुवें वॉज दी बेस्ट एक्सपिरियन्स इन युअर लायफ सो कितें आशिल्लें जेन्ना तुमकां थंय आफयलो सन्मान दिलो बसयले कोण कोण मेळ्ळे कितें जालें एक्झॅक्टली हय पळय पयलीं म्हणल्यार ऑलमोस्ट 700 लोकांचेर खंय प्रायम मिनिस्टर उलयला तितून भितर 100 लोकांक सिलेक्ट केल्या आतां कशें सिलेक्ट केलें तें म्हाका खबर ना तेंचें सिलेक्शन आशिल्लें गोंयचो म्हाका खूब एक हें दिसता की अभिमान दिसता आतां की तीग जाण मनशांचेर उलयल्लो मदीं पूण म्हाका सिलेक्ट केलो सो हें सगळें मातयेची कृपा अशी दिसता म्हाका आमची तांबडी मातयेची कृपा जे ते कृपेन म्हाका थंय व्हेलो म्हाका अशें दिसता की भारत म्हाका खूब देशप्रेम आनी देशसेवा ही म्हाका खूब सगळ्या आर्टिस्टांक आसा आमकां सगळ्यांक आसा सो म्हाका हांव प्रत्येक टायमार जेन्ना म्हाका संदी मेळटा तेन्ना हांव व्यक्त करतां पूण हे मन की बात हाचो जो 100 कॉन्क्लेव प्रोग्राम आशिल्लो पळय म्हाका दिसता भारत मातयेन आमचे गोंयचे मातयेक सन्मानान थंय आपयले आनी तेजो भोवमान केलो आनी इतके बरो एनवायरमेंट आशिल्लो की म्हाजी सुरवातूच सामकी VVIP कशी जाली थंय म्हाका कितें जालें जेन्ना तो नॅशनल कॉन्क्लेव प्रोग्राम जावपा आशिल्लो पळय न्ही म्हाका एक 10 मिनटां लेट जालो जो हांव व्हिडियो काडपाक लागलो रावलो आनी मागीर थंयच्यान म्हाका कितें किरण बेदींची जी गाडी वचपा आशिल्ली पळय न्ही ती म्हाका दिली तेंच्यांनी आनी थंयच्यान म्हागेली एंट्री अशी एक VVIPच कशी एक एंट्री जाली आनी हांव लेट पावलो ऑडिटोरियमाक आनी म्हागेलें तें नांवाचो परत उच्चारण जातालें कित्याक जेन्ना म्हाका खबर नाशिल्लें की म्हागेलो ऑफिशियली चित्र मोमेंटो म्हण दितली म्हणून वाव आमच्या गोंयकारां खातीर प्रावड मुवमेंट हय सो आनी तेंच्यांनी जेन्ना कितें जालें प्रोग्राम जेन्ना सुरू जालो पळय न्ही आनी म्हागेली एंट्री तशी आशिल्ली म्हाका सगळे लोक अशे पळोवपाक लागले अचानक हो आनी कोण काय म्हणून आनी तेंगे सगळ्यांचें हें अशें आशिल्लें की हो कोण तरी एक म्युझिशन आसतलो नाल्यार एक रॅपर बिपर कोणी आसतलो दिसतो म्हणून आर्टिस्ट म्हणून म्हाका कोणीच अशें हें करून थंय आनी जालें थंय जातरी मागीर म्हाजेर एक फोकस दवरलेलो कॅमेरा आनी राष्ट्रगीत सुरू जालें राष्ट्रगीत सुरू जालें पळय फस्टूच आवय सॉलिड हें आशिल्लें की जेन्ना ऑलिंपिकाक जावं वर्ल्ड कपाक जेन्ना टीम इंडियेक रिप्रेझेंट करप सागर नायक मुळे दॅट वॉज दी तो आशिल्लो टोटल फील दोळ्यांच्यान दुखी येयली तेन्ना वांगडाच आनी हांव सामकें इमोशनल कळ्ळें आनी तें जातरी मागीर रोखडेंच चित्र दिवपाक सुरू केलें पळय न्ही हें गोवा की कावी आर्ट 2-3 फावटी म्हणलें तेंच्यांनी
ऐकलं आम्ही खूप फावटी कावी आर्टाचे हा खूप इमोशनल झालं त्यांना. मागीर परत मागीर तो बूक लॉन्चिंग सेरेमनी झाली तेन्ना म्हाजेर एक फोकस येयलो. सो हांव म्हाका परत दाखोवपाक लागलें थंय. सो हांव मातसो एन्जॉय कशें आसा म्हाजे कडेन फोन बीन आशिल्लो पूण हांवें सायडीन दवरलें सगळें. हांव फक्त एन्जॉय केलें तो मोमेंट. मागीर आमचो जो व्हायस प्रेसिडेंट आशिल्लो पळय न्ही धनकर साहेब तेच्यानी म्हागेल चित्राक जेन्ना अशें पळयलें पळय न्ही एक बरी हें अशी आशिल्ली मोग आशिल्लो चित्रां बद्दल. जस्ट अशें घेतलें आनी दवरलें अशें नाशिल्लें. मागीर बाकीचे सगळ्यांक दिलें पळय न्ही तेन्ना ती जाता न्ही एक उमेद आसता पळय न्ही चित्र आयज खंयच्यान खंय. होम मिनिस्टर आशिल्ले ते प्रोग्रामान. होम मिनिस्टर स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्ले अनुरागजी ठाकूर आशिल्ले अम्मीजी शाह मागीर येयले तेंचो सांजचो आशिल्लो प्रोग्राम. मागीर डॉक्टर एल मुरुगन आशिल्ले. सो बरे बरे डिग्नेटरीज आशिल्ले आनी बरे बरे डिग्नेटरीज कडेन आमची चित्रां आयज ऑफिशियली मोमेंटो म्हणून पावली गोंयची चित्रां. आमिर खान आशिल्ली रवींद्र टंडन सगळे जण त्या फंक्शनांक आशिल्ली. आफ्टर मन की बात अशें कितें एक्सपिरियन्स आसा गोंयांत आयले उपरांत जें तूं सांगूं शकता? हय, जेन्ना मन की बाताक म्हाजें मोदीजीन प्रोग्राम उलयलो पळय न्ही तेन्ना खूब चेंजीस जाले. सामके फास्ट चेंजीस जाले. म्हाका खूब जाणांनी कॉन्टेक्ट केलो. तितूंत भितर एक आशिल्ले पित्रे फॅमिली साखळेची तेंच्यांनी म्हाका कितें केलें तेंच्यांनी पयलीं हांगा एक टूर दिलो म्हाका खंय पेडण्या सगळीं देवळां दाखयलीं हें दाखयलीं देशप्रभू फॅमिली वांगडा कनेक्ट करून दिलो. खूब कितें जालें. मागीर तेंकां जेन्ना कळ्ळें पळय न्ही म्हाजे कडेन स्पेस ना म्हणून काम करपाक तेंच्यांनी आपलो स्वताचो फ्लॅट फोनीचो म्हाका दिलो विदावट एनी डिमांड मनी ना पयशांचे जावं. हांवें तेंकां इवन सांगलें हांव तुमकां एक म्हागे वर्क म्हणलें बरोसो वर्क प्रेजेंट करता म्हणलें नाका कांय नाका तूं फक्त काम कर म्हणल्यार लोक आसात आजुनूय बरे मनाचे आनी ती वयल्यान कशें आसा ती भटां भट्ट जावन आनी आमी कशें आसा हें कशें आसा फाटी फुडें कांय चिती नासतना डायरेक्ट निस्वार्थपणे तेंच्यांनी म्हाका दिलो. सो हांव तेंचो सदांच उपकारी उरतलो. खूब जाण आसा तितून धेंपो फॅमिली आसा मागीर हेर आतां सद्याक म्हाका खूब आनी वेलविशर आसा आमची लक्ष्मीबाय म्हणून एक आसा तें म्हाका खूब हें करता. खूब जाण आसा आतां कशें आसतना ती म्हणटा सागर ह्या आर्टाक फुडें प्रोमोट आमी करपाक जाय. रिसंटली आमची स्वामीजी ब्रह्मेशानंद स्वामीजी आसा पळय न्ही राजभवनांत म्हाजे फुड्यान स्पेशली येयले म्हाजी तोखणाय केली. तुजे आर्ट कावी आर्ट पुराय जगभर पावला तेज्या फुडें आनीक बऱ्या रितीन पावपाची गरज आसा. तें जातलें थोड्या दिसांनीच पूण टायम दिले बद्दल देव बरें करूं आनी थँक्यू. खऱ्यांनीच देव बरें करूं तुज्या आयज आमकां गोंयकारांक इतले फुडें व्हेल्या बद्दल. देव बरें करूं हांव तुमकांय म्हणटा. हांव म्हागे खूब एक मनां इच्छा आशिल्ली हांव केन्ना पावतलो काय म्हणून हांगा ल्हान जाले म्हाने प्रोग्रामाक आनी हो आतां परत एकदा सरप्रायज मेळ्ळें म्हाका जशें की मन की बात आज मी पळय न्ही म्हाका खबर नाल्यार तुमी येयल्या खरें. आमी कालूच राती उलयले आनी आयज सकाळीं शूट केला हो प्रोग्राम बट देट वॉज अ ग्रेट एक्सपिरियन्स आनी तुजे कडल्यान खूब शिकपाक मेळ्ळें. खऱ्यांनी आयज हो प्रोग्राम सोंपयता आसतना जें शिकपाक मेळ्ळें म्हणटा न्ही तें पयलें उतर ताजें आशिल्लें वय तें परत लास्टाक सांगता की जो पर्यंत उमेद ना न्ही तुमकां उमेद आसप गरजेची आसा खंयच्याय गोश्टीची. उमेद सोंपली जाल्यार तुमी जगपूय सोडून दितले. आयज काल 9 to 6 काम करपे खुबशे लोकांक हांव हें सदांच सांगता की उमेद सोडूं नाका. डेली नवीन दीस आसतात डेली नवीन एक्सपिरियन्स आसता. म्हणजे आमी उठल्या उपरांत काल उठला तसो आयज उठचो ना काल चल्ला तसो आयज चलचो ना काल तुवें दांत घासले तसो आयज घासचो ना. डेली नवीन कितें तरी करता ही उमेद आनीक वाडयात कितें तरी वेगळें करपाची आनी आमी फुडें येयात. देव बरें करूं. थँक्यू वेरी मच पळयत रावत प्रुडंट. थँक्यू.